आयज पोत्तोन आयच्या आयताराक सगळे म्हाजे भाव भयणां येवकार जेजूच्या नांवान आनी आमी पळयता ह्या शेवटच्या कालान आतां कितें कितें घडटा सगळ्या संवसाराक त्या पासून ती शेवटाची खुणां आनी शेवटाच्या कालाची खुणां तेची आमी एक शिकवण सुरू केल्या 2 म्हयने पयले 2.5 म्हयने पयले तेतूनच आयज आमी फुडें वयतले कित्याक शेवटाची खुणां आनी शेवटाच्या कालाची जाणीव आमकां जावंक जाय कित्याक जाणा नाजाल्यार मनशां हो जो संकट येयला तेंचेर संतोप येता तेंचेर तेतून सगळीं कन्फ्यूज जातलीं त्या पासून बायबलान पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां तें तुमकां सोजमोवपाक एकदम इम्पॉर्टंट आनी म्हत्वाचें तर आयज आमची 11वो भाग पळोवया शेवटाची खुणां आनी शेवटाच्या कालान कितें जाता आनी आयच्या संवसारान कितें जाता तें बायबलान पवित्र पुस्तकान की बरयलां तर आयचे आमचे टॉपीक आमी पळोवया आख्ख्या संवसाराक एक धर्म आख्ख्या संवसाराक एक धर्म आनी शेवटाची खुणां आयचे टॉपीक आख्ख्या संवसाराक एक धर्म म्हटल्यार कितें वन वर्ल्ड रिलिजन इंग्लिशान म्हणटा आनी एंड टायम्स आनी शेवटाची खुणां तर पवित्र पुस्तकान की बरयलां हे जे आतां हांवें टॉपीक सांगलें प्रकाशवाणी 17वा हावेस्वर 5वे वळेन आनी मातयेव 24वा हावेस्वर 11वे वळेन तर दोनूय हे आमी हावेस्वरांतले एक एक वळ वाचया पयले आमी वाचया मातयेव 24वे हावेस्वर 11वे वळेन कितें बरयलां तातूंत बरयलां जेन्ना जेजू जैतुनाच्या दोंगरार आपल्या शिश्याबारी बसोन तांकां सांगतालो शेवटाची खुणां तेतून कितें आसतातलें त्या खुणान जेजू तांकां 11वे वळेन कितें सांगता सोबार कुड्डे प्रवादी उप्रासतले आनी जायत्यांक फटयतले कुड्डे प्रवादी उप्रासतले आनी जायत्या मनशांक फटयतले मातयेव 24वा हावेस्वर 11व्या वळेन बरयलां आनी दुसरो जे हांव हावेस्वर जो वाचतल्यो प्रकाशवणी 17व्या वळेन खोट्या धर्माचो जे पवित्र पुस्तकान बरयलां जो आयज सगळ्या संवसारांक कवो खोटो धर्म घेवन येतात 17वा हावेस्वर 5व्या वळेन पूण आमी वाचतल्यो वळ 4 ते 6 प्रकाशवणी 17वे हावेस्वरान तेतून बरयलां ती बायल जांबळ्या आनी तांबड्या रंगाचे वस्त्र न्हेसोन आसली तिणें भांगर श्रृंगार आनी मांका मोतयां घालून तिच्या हातांत एक भांगराचें पात्र आसलें आनी ही तिची कामचेरी जिनेची ओक्षिली आनी कांतालेन भरलोली तिच्या कपालार एक गुपीत वर्ताचें नांव बरयल्लें आसलें तें हें हांव पोडवेदार बाबुलोनिया हें उगडास दवरा हें उतार जें हांव म्हणटा आतां हांव पोदवेदार बाबुलोनिया बरयलां तितून सगळ्या शिनकोलाची आवय हांव संवसारांत उपजता तितले ओळशिकांक हांवें जल्म दिला आनी भोगताचें रोगत आनी जेजूच्या साक्षीदारांचें रोगत पिवन ती बायल बेबदी जाली हांवें पळयली तर जेजू जुवाक हें दर्शन दाखयता शेवटाची खुणां जेजू 24व्या हावेस्वर मातयेव 11वेनूय सांगता की खोटे प्रवादी त्या टायमाक उप्रासतले खोटे प्रवादी खोटो धर्म घेवन येतले प्रकाशवणी 17वे हावेस्वर 5वी वळ इंग्लिशान तेतून बाबलोनिया बरयला तेतून तर
कुड्डे प्रवादी ह्या संवसारान नेये मनीस न्हय. निमरोद त्याच्या टायमार तेणें एक टावर बांदूंक सुरू केलो. बाबेल, टावर ऑफ बाबेल म्हणटात ताका. त्या टायमा पासून आयज पर्यंत अलग अलग तरेन मनशां देवा लागीं वचोंक सोदतात. निमरोद आनी तेचे साथीदारांनी टावर बांदूंक सोदलो देवा लागीं वचपाक. आनी देवान कितें केलें? सगल्यांका कन्फ्युजनान घातलें. तांकां सगल्यांका ते कितें कहली भास उलयतात तेंची एकामेकाक कोणाक कांय समजूंक ना. त्याच प्रमाणे आयजूय कितले मनीस एकवट जातात, खोटे प्रवादी एकवट जातात आनी देवा लागीं वचपाक येतात. तेकाच आयच्या काळान आमी आख्ख्या संवसाराक एक धर्म, वन वर्ल्ड रिलिजन म्हणून नांव दिता. तुमी पळयतले सगळ्या धर्माचे लिडर एक जावन शांती हाडूंक पळयतात. सगळ्या धर्माचे लिडर एक जावन एकजूट जावन शांती हाडूंक पळयतात. त्याच प्रमाणे टावर ऑफ बेबल बांदतना निमरोदान सगळ्या मनशांक एकठांय केल्लें आनी देवा लागीं वचोंक सोदतात. सगळ्या धर्माचे मनीस एक जावन देवा लागीं वचोन शांती मागतात. कोणाच्या नांवान मागतले? 5,000 धर्म, 6,000 धर्म, 3,000 धर्म कोणाच्या नांवान देवा लागीं मागतले? कित्याक जाणाय? देवान म्हटल्यार म्हाजे लागीं येवपाचो रस्तो फकत एकूच वाट, जिवीत आनी सोत जिजस क्रायस्ट, जेजू क्रिस्त. हांवें तर आमी पळोवया कित्याक हो आख्ख्या संवसाराक एक धर्म मनशां करूंक सोदतात आनी कितें बायबलान 17व्या आवेस्वरान बरयलां तेचें अर्थ कितें तें आमी पळोवया. तर सगळ्यान पयलो टावर बांदलो. निमरोदान टावर बांदूंक प्रयत्न करता. आयज कितलीं मनशां देवा लागीं वचपाक खूब रस्ते आसात म्हणटात. देवा लागीं वचपाक सगळे जाण म्हणटात सगळे धर्म एकूच. सगळ्या धर्मचो रस्तो देवा लागीं वता. पूण बायबल कितें बरयता, पवित्र पुस्तक कितें बरयता तें आमी आयज पळोवया. कित्याक देवाचें उतर मनशान घडयल्लें उतर मनशान घडयल्लें उतर. जेन्ना झडटी जातली तेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे मनशाची आनी मानव जातीची झडटी जातली. झडटी जातली तेन्ना मनशाच्या उतरा प्रमाणे झडटी जावची ना. झडटी देवाचें उतर जें पवित्र पुस्तकान बरयलां त्या प्रमाणे जातली. जुन्या संवसाराच्या लोकांची झडटी पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां त्या हिसाबान जातली. आमेन. समजून घ्या. तर 1986 130 देशांतले लिडर इटलीन मेवल्ले की बाबा आमी सगळे धर्माचे मनीस मेळोन एक धर्म करुया, संवसाराक एक धर्म करुया, वन वर्ल्ड रिलिजन करुया आनी शांती पासत मागणें करुया. 1986 आयज इतले वर्सान मागीर तें लागीं येयला टायम. तुमी पळोवंक जाय की तुमी पवित्र पुस्तकान जें बरयलां त्या प्रमाणे चलतात काय मनीस जे करतात त्या प्रमाणे त्या भाशेन चलोंक सोदतात. कित्याक जाणां? जर मनीस मनशान केल्ल्या धर्मा हिसाबान चलोंक लागलो जाल्यार इफेनान वयतलो. जर मनीस देवाच्या पवित्र पुस्तकान जें बरयलां त्या प्रमाणे चलोंक वचत जाल्यार देवा लागीं जेजू वरवीं वयतलो स्वर्गारान, हेवेनान. 2 रस्ते आहात. त्या पासत तुमचें जिवीत, तुमची फामील, तुमचें घर, तुमचो संवसार पळयात पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां आनी तुमी आयज खंय उबे आहात.
शेवटाची खुणा आनी शेवटाच्या काळान तुमी खंयच्या वाटेर उबे आहात, हेचेर तुमी विश्वास करतात. कोण तुमचो देव, कोण खंयचो बूक तुमी वाचता, खंयचो पवित्र पुस्तक तुमी फॉलो करतात तें पळोवया. तर तातूंत बरयलें एक बायल म्हणटा तो, पूण पवित्र पुस्तकान बरयलां की देवा लागीं वचपाचो फकत एकूच रस्तो, एकूच वाट जेजू क्रिस्त. जुआ 14व्या विस्वर वचया. हांव वाचतलो 1 ते 6 वळेन. जुआ 14 1 ते 6 तेतून बरयलां, बापाची वचपाची वाट जेजू. स्वर्गान बापाची वचपाची वाट, द वे जीजस क्रायस्ट. तेतून बरयलां पयल्या वळेन वाचता, तुमची काळजां उचांबोळ जावंक दिवं नाकात, देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत रावंक पुस्कोल स्वाती आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचोन तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो, अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. जेजू कितें बरयता? बापाशी हांव तुमकां व्हरतलो, बापायशी हांव तुमकां व्हरतलो, कित्याक हांवें तुमच्या पासत एक सुवात तयार केल्या स्वर्गारान. तर बापाशी वचपाचो रस्तो वाट फकत जेजू. आतां तुमकां विस्वास दवरूंक जाय, भावार्थ दवरूंक जाय की हें बायबलान बरयलां, पवित्र पुस्तकान बरयलां की जेजू हो म्हणटा की बापायशी वचपाचो रस्तो वाट फकत हांव. पूण संवसाराक सगळे जाण मेळोन आतां एक आख्ख्या संवसाराक एक धर्म करूंक सोदतात आनी त्या प्रमाणे बापाय लागीं वचोंक सोदतात. कशें जातलें? पवित्र पुस्तकान बरयलां जेजूच बापायशी वचपाचो एकूच रस्तो, आनी संवसारान आतां जे मनीस करतात तो दुसरो रस्तो. खंयच्या रस्त्या मनिसान वयतले तुमी? विचारात, तुमी विचारात बायबलान. बायबल तुमकां आन्सर दितलो. आमेन. बायबल तुमकां सारको जबाब दितलो. बायबल सामको फुडें बरयलां, आनी जो हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. तुमच्या ताका म्हणलें, तोमासान ताका म्हणलें, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणा जातल्यो. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हज्या वरवीं. कोणूच बापाशी वचना म्हजे वरवीं शिवाय, बगर म्हजे वरवीं, बगर म्हज्या वरवीं, बगर म्हज्या वरवीं. तर जेजूच एक वाट हा, ती जेजूच स्वताहून सांगता की हांवूच. पूण आतां संवसारान एक धर्म करपाची कामां सुरू जाल्यान, वन वर्ल्ड रिलीजन. तर ते कितें सांगतात? ते स्वत सांगतात काय जेजू स्वत सांगता? तें तुमकां शिकोवंक जाय, तें तुमकां पळोवंक जाय की पवित्र पुस्तकान जे जेजू बरयलां तें स्वत, काय संवसारान जे सगळे रिलिजियस लिडर मेळोन जे काम करतात देवा लागीं व्हरोंक मनशांक, तें स्वत उलयतात. पळया कितें तें. पवित्र पुस्तकूय सांगलां हांवें तुमकां संवसारान कितें जाता. बाबलोनिया 17वा विस्वर 5वें 4थें आनी 5वें वळेन बरयलां की एक बायल. आतां तेतून बरयलां सगल्या एक जातात म्हणटात, सगळे धर्म एक आसात. तुमी कितले जाणांनी आयकलां आसतलें देगा लागीं व्हरपाक
शांतीचो राजा फकत जेजू. आमेन. द प्रिन्स ऑफ पीस इज ओन्ली जीजस. सगळे जाण मेळोन एकवट जावन निमरोदा बारी रावले आनी टावर बांदलो. एक व्हडलें बिल्डींग बांदलें. चलो देवा लागीं वचया ह्या टावरा वरवीं, ह्या टावरा उद्देशीं. पूण देवा लागीं वचपाक तुका टावर बांदपाची गरज ना. देवा लागीं वचपाक तुका जेजू जाय. आमेन. तर देवान तें पळयलें की निमरोद अवो करता. देवान तेंच्या बडी फूट घातली. आमेन. तांकां येवंक दिवंक ना आपणा लागीं त्या टावरा उद्देशीं. त्याच प्रमाणे आयजूय त्याच भाशेन आयजूय संवसारान मनशां दुसऱ्या तिसऱ्या चवथ्या भाशेंचे रस्ते सोदतात देवा लागीं वचोंक, देवा लागीं वचोंक. पूण देवा लागीं वचोंक एकूच रस्तो जेजू क्रिस्त. सोजमोन घ्या, बायबलान बरयलां. हांव मागणें करतां जेजू लागीं, देव तुमची मोत उक्ती करूं की तुमी तुमचो पवित्र पुस्तक उक्तें करून तें स्टडी करूंक लागात, शिकात. कित्याक एक बार मनीस गेलो वयर, या तो इफेन्नान वयतलो या तर स्वर्गारान वयतलो. जो पवित्र पुस्तका प्रमाणे चलता तोच स्वर्गारान वयतलो. जो पवित्र पुस्तक जेजूचेर भावात दवरिना ते सगळे इफेन्नान वयतले. तुमकां खंय वचोंक जाय तें तुमी डिसायड करा. शेवटचो काल वो, शेवटची खुणाय दिसतात तुमकां, सगळें तुमकां चिंतूंक जाय, सगळें तुमकां डिसिजन घेवपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आतां प्रकाशोवणी 17व्या वळेन बरयलां एक बायल. एक बायल. जुवाच्या दुसऱ्या पोत्रेन आनीक सांगता तुमकां एक बायल म्हटलें कितें जें आमी वाचलें बाबलोनियांक. एक बायल. जुवाच्या दुसऱ्या पोत्रेन कितें बरयलां तें हांव तुमकां वाचून दाखयतां. बायल म्हटल्यार कोण ती. जुवाच्या पोत्रेचें जें इंट्रोडक्शन तितून आहा, जे तितून कितें बरयलां एक पोत्रेन. जुवाचे दुसरे पोत्रेन वाचता हांव. हें पोत्र एक विचून काडलेल्या ओस्तोरेक बरयलां. थोड्या शास्त्रांत प्रमाणे ती ओस्तोरी एक खाजगी बायल. दुसऱ्या प्रमाणेन ती ओस्तोरी एक खुना. ती घोडी एक पवित्र सभा वो धाकटी आजीची एक खेरीत सभा खुणायता जायत. तर जुवा जेन्ना बरयता तेच्या ह्या दुसऱ्या पोत्रेन तेन्ना तो सांगता हे बायलेचें मिनींग कितें. तीच बायल जी बरयलां प्रकाशोवणी 17व्या हावेसवर 5व्या वळेन. एक बायल वस्त्र न्हेसोन, तर हितून बरयता ती कितें खुणायता. एक पवित्र सभा खुणायता, एक सभा खुणायता. तर ही सभा आयज संवसारान तुमी पळयतल्यात सारकें वाचा 17व्या हावेसवर 4-5 आनी मागीर तेतून फुडें आख्खें वाचत वचा तुमी. प्रकाशोवणी 17व्या हावेसवर 5व्या वळेन तें बरयलां. जेजूच्या नांवान मागणें करतात तीच पवित्र सभा सारकी, तीच पवित्र सभा खरी. ज्या पवित्र सभेन जेजू क्रिस्त आनी मुर्त्योय आहात आनी फोटोय आहात आनी सांताची पुजा आहात, ती पवित्र सभा खोटी आहा. बायबलान वाचा. सोजमोन घ्या. कित्याक जाणाय, तारण तुमचो जातलो, झडटी तुमची जातली. देव तुमकां इचारतलो. तुका बायबल आसलो तुज्या हातान, तोरी तुवें हें फॉलो केलंय, तोरी तुवें तें फॉलो केलंय, तोरी तूं आतां कांय सोजमानान. इफेन्नान वचोंक जाय या स्वर्गारार वचोंक जाय तें सगळें तुमच्या हातान आहा. ना की तुमच्या मामाक, ना की तुमच्या मामयेक, ना तुमच्या अंकलाक. नो, तुमचो सोडवणदार जेजू म्हणून मानून घ्या. जुवां
14व्या आवेसवर 1 ते 6 वळी वाचा. प्रकाशोवनी 17वी आवेसवर 1 ते 5 वाचा. सोजमणी घ्या. कळटलें तुमकां खी तुमी उबे आहात आनी कोणा वरवीं तुमी खी वयतल्यात. या तर जुआं 14व्या आवेसवर 1 से 6 वळेन वरवीं तुमी स्वर्गारान वयतल्यात. नाजाल्यार जोर खोट्या धर्म जे आतां संवसारान उप्रासला, खोट्या कुड्ड्या प्रवादी वरवीं जो आतां खोटो धर्म उप्रासला इतल्या वर्सां सान, आनी तेचो फावंडर निमरूद. त्या टायमार बॅबिलोनिया पळयात खी तुमी उबी आसात. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां पळोवंक जाय. सोजमणी येना. तुमच्या पास्टराक विचारा, पास्टर हो ब्रदर जे प्रिचींग करता तें कितें? तुमचो पास्टर तुमकां सांगतलो. आमेन. हालेलुया. हांव मागणें करता देव तुमची मोत उक्ती करूं. ह्या शेवटाच्या वेळार तुमची मोत एकदम जेजू पवित्र आत्म्यान तुमकां भरूं आनी तुमकां तेची सोजमण येवपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूक आर्गां. तर एक बाय म्हटल्यार सोबा, जुआच्या 2ऱ्या पोथरेन बरयलां. आनी तेंच आतां आमी वाचया प्रकाशोवनी 17वी वच फुडें वचया 8वी टी 11वे वळेन. प्रकाशोवनी 17व्या आवेसवर 8 ते 11वे वळेन. तर तेतून कितें बरयलां? तुवें तर पयले 7 वाचया आमी. 6 पर्यंत वाचलें. देवदूतान म्हाका विचारलें, तूं कितें इतलो थोटाक जाताय? हे बायलेचे गुपीत अर्थ आनी ती बसल्या 7 तकल्यांचे आनी 10 शिंगाच्या सावजाचो गुपीत अर्थ हांव तुका सांगता. ह्या बायलेच्या गुपीत अर्थ तो देवदूत जुआंक सांगता. हांव तुका हेचे गुपीत अर्थ सांगता. हांव तुका ह्या बायलेचे गुपीत अर्थ सांगता. बॅबिलोनियाचे ह्या खोट्या धर्माचे तुका हांव गुपीत अर्थ सांगता म्हणटा. आनी तो वयता 6व्या वळेर. तेतून तो कितें सांगता? तुवें देखलाय ती सावज एकदम जिवी आसले, पूण आतां जिवे ना. ते पातालांतले वयर सरले आसा आनी ताचे निसंतान जातले. संवसाराच्या आरोपाक तांव जे मनशांची नांवां जिव्याच्या पुस्तकान बरयलीं ती सगळीं सावजूपण ताका जातली, कारण ती एकदम जिवे आसले. उपरांत जिवी ना जाले पूण नव्यान पूर्ण दिसती पडटा. हांगा जानवायची आनी सोबजीकायची गरज. बायबलान पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां? हांगा जानवायची आनी सोजमीकायेची गरज. 7 तकल्यो म्हणजे बायल बसलेली आसा ते 7 दोंगर, तेच भाशेन 7 पातशाय. पवित्र पुस्तक तुमकां सांगता कितें सांगता? हांगा जानवायची आनी समजिकायेची गरज. तुमकां जेजूच्या मनशांक आनी संवसाराच्या मनशांक जाणवायेची आनी सोजमिकायेची गरज आसा. हे जे एक धर्म आख्ख्या संवसाराक करूंक उप्रासला खोटे प्रभादी, तेची जाणीव आनी समजो तुमकां घेवंक जाय. खंय घेतल्यात समज ताकाच बरयता तो. हांगा जानवायची आनी समजिकायेची गरज आसा. खंय घेतल्यात खंय समजतलें तुमकां की हे संवसाराक कितें घडटा तें कितें घडटा. चल घडो न्ही, म्हाका कितें पडलां, हांव तर जियेतली, कोण सांगता तें करतली, कोण सांगना. नो नो नो. स्वर्गार इफेन्नान वचपाचो रस्त्याची चावी तुमच्या हातीन आहा. हांव सेपरेट, तुमी सेपरेट. तुमकां वचोंक जाय स्वर्गारान, तुमचे लागीं चावी आहा जेजू वरवीं. तुमकां वचोंक जाय इफेन्नान, तुमचे लागीं चावी आहा
जेजूक रिजेक्ट करतात. पवित्र पुस्तकांत जे बरयलां ते रिजेक्ट करतात. त्या प्रमाणे पवित्र पुस्तक स्वताहून बरयलां, हांगा जाणवायची आनी समजुकायची गरज आसा. पवित्र पुस्तक उक्तो करून वाचूंक शिका. सोजमणी घेवंक शिका की संवसारान कित्याक हें घडटा आयज. सगळें बरयलां, सगळें बरयलां. कित्याक जाणां सगळें बरयलां? कित्याक होच गायड संवसाराचो. संवसार उतरां वरवीं रोचला देवान. जो एक टीव्ही जेन्ना जो टीव्ही रोचता तेन्ना टीव्ही खंय चलोवपाची तेचो बूक दिता तुमकां. ही टीव्ही म्हणटा तो आनी ह्या टीव्हीचो हो बूक. तेतून बरयलां खंयचो बटन खंयची वायर घालपाची मॅन्युअल. त्याच प्रमाणे तुमचें जिवीत तुमकां जन्म दिला देवान उतरां वरवीं. तुमी रोचले गेल्यात उतरां वरवीं, तर तुमचें कशें जिवीत चलोवपाचें तें उतरांनूच मेवतलें. तुमी खंय आनीक सोदशात जाल्यार त्रास, प्रॉब्लेमां, शिकपणां, गरिबी, टेन्शनां. तर तुमी सोजमणी घेवपाची तुमकां गरज आसा. पवित्र पुस्तक उक्तो करा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मागणें करता की तुमी आयजूच पवित्र पुस्तक उक्तो करून वाचीत रावा. जेन्ना म्हाका जेजून आपोवणें केलें, म्हाका आपयलें, सायमन ये म्हाजे लागीं ये. 3.5 म्हयने देवान म्हाका घरानूच दवरलो. आनी हांव 3.5 म्हयने हांव फकत बूक वाचतालो बायबल पवित्र पुस्तक 3.5 म्हयन्याच्या मागीर हांव बिल्डिंगांसून खाला देवलां. 3.5 म्हयने हांव घरानूच पवित्र पुस्तक वाचतालो. हांव खाला येवंकूच ना दुसऱ्या माया वयल्यान. आमेन. जेव जेन्ना तुमकां कितें सोजमणी दिता तेन्ना तेंच्या बारी बसा. जेजू बारी बसोंक शिका. पवित्र पुस्तक वाचूंक शिका. पवित्र पुस्तकाची सोजमणी घेवंक शिका. आनी तेन्ना तुमचें जिवीत पळया कशें जेजू वरवीं एकदम खुशाल आनी शांत जातालें. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आमी म्हणटा खोटो धर्म. आतां आमी कित्याक म्हणटा खोटो? वन वर्ल्ड रिलीजन कित्याक खोटो धर्म? हांव तुमकां सांगता. देवान आपल्या उतरान बरयलां, ताच्या बोगर जोर मनशाक आनी कसल्या पूण देवाक जॉयन जाल्यात तर जेजू देव तांकां भायर काडटा. देवाक नाका तुमी आनीक खंयच्या दुसऱ्या देवाक भोजोवंक. देवाक नाका तुमी आपण दुसऱ्या खंयच्या देवाक चिटकोन रावन. बायबलान थंय बरयलां. तर 15 धर्माचे 15 लिडर मेवतात आनी एक धर्म करतात. एकामेकाक चिटकोन जॉयन जावन. पळया पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां. होजायाच्या पुस्तकान होजाया 4वे स्वर. होजाया. पावसान सगळी पेजयो दसतात, वोल्यो जातात. आमेन. पावसान इट्स बिकम डॅम्प. होजाया 4वे स्वरान. येस. पळया कितें बरयलें. देवाक पसंद ना तुमी तेची भुरगीं आनीक खंयच्या दुसऱ्या देवाक चिटकोन रावो नाकात. 4वे स्वर 17वे वळेन कितें म्हणटा देवाचे उतार. एफ्रायम कुड्ड्या देवांक चिटकोन जियेता. आसोन दी ताका. इफ्रायम कुड्ड्या देवांक चिटकोन जियेता. आसून दी ताका. देव सांगता होजायाक, इफ्रायम इज जॉयन टू आयडल्स, लीव हिम अलोन. कितें जाता जाणा. जेन्ना सगळे लिडरांक तुमच्या पवित्र सोबेचोय लिडर जर जॉयन जायत, सगळ्या संवसाराचो एक धर्म मानूंक, देव तें सपोर्ट करूचो ना. देव होजायाक सांगता, एफ्रायम
कुड्ड्या देवांक चिटकोन जियेता आसून दी ताका, कुशीन दवर ताका. देव फकत त्या मनशांक वळखता जी जेजू वरवीं तेच्या लागीं येतात. प्रेज द लॉर्ड. फकत जेजू इज द टिकेट टू हेवन. टिकेट टू हेवन फकत जेजू. बाकी आनी जेजू कोणाक देव आनी कोणाक वळखोन. तर हें वाचा तुमी होसाया 4 17 वळेन. कुड्ड्या देवांक चिटकोन जियेता आसून दी ताका कुशीक दवर. लीव हिम अलोन. आनी जेन्ना देव म्हणटा तांकां कुशीन दवर. देव कित्याक म्हणटा? तोच देव जो उत्पत्ती जेनेसीस ओके जेनेसीसाच्या बुकां उत्पत्तीच्या बुका पासून तेच्या सगळ्या प्रवाद्यांक सांगता म्हाजी मनशां माय पीपल माय पीपल माय पीपल माय पीपल. हांगा ओजायान म्हणटा एफ्रायम कुड्ड्या देवांक चिटकोन आसा जियेता कुशीक दवर. त्याच प्रमाणे आयज तुमी पळया तुमी कोणाक चिटकोन जियेतात? जेजूकूच फकत काय आनी दुसऱ्या कुड्ड्या देवांकूय चिटकोन दोसोन आसात? पवित्र पुस्तकान बरयलां तुमी फकत जेजूकूच चिटकोन रावंक जाय. नाजाल्यार कांय सोजमणी येवची ना. संवसारान कितें जाता कहें जाता. कोणूय येवन नाचयता मनशांक. चला एक धर्म आख्ख्या संवसाराचो वन वर्ल्ड रिलीजन. बायबलान बरोवंक ना. देवा लागीं वचपाची एकूच वाट जीसस क्रायस्ट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी जें बरयलां तें चेंज करपाचें न्हू. फॉर एवर युअर वर्ल्ड इज सेटल्ड ओ गॉड इन हेवन. तुजें उतर स्वर्गारान सेटल जाला देवान बायबलान पवित्र पुस्तकान बरयलां. आमेन. तर चॅक करात तुमी ज्या सोबेन वयतात ते सोबेचो लिडर फकत पवित्र पुस्तकाचेर चलता ह्या सगळ्या धर्माच्या लिडरांक चिटकोन आसा. चॅक करा. हांव मागणें करता जेजू तुमकां सुटका दिवं. जेजू तुमचे जिवितान तुमचे दोळे उक्ते करूं आनी तुमकां पवित्र शास्त्रान पवित्र पुस्तकान कितें जें बरयलां तेची सोजमणी तुमकां येवं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचें मंदीर कित्याक जाणें पोत्तोन आनीक 2 स्क्रिप्चर पळोवया. देवाचें मंदीर आनी कुड्ड्या देवा मोदें कशे भाशेची एकवट आसो नजो पवित्र पुस्तकान बरयलां. दुसरी पोत्री पौलाची कोरिंथकारांक 6 14 ते 18 कितें बरयलां पळोवया. पौलाची दुसरी पोत्री कोरिंथकारांक 6 14 ते 18 वळेन कितें बरयलां. ऑन भावार्थ्यां कुड्डे कोडे फावो न्हय. ऑन भावार्थ्यां कोडे फावो न्हय तसलो संबोन जोडूं नाकात. ऑन भावार्थी मनशा बारी बायबल म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा संबंद जोडूं नाकात. कोण म्हणटा? सायमन? नो, जेजू. ऑन भावार्थी मनशा बारी संबंद जोडूं नाकात. प्रमाणीकपणां आनी खोटेपण कशी म्हूण वांगडी जावंक सोदतात? क्वेश्चन विचारता. कितें? प्रमाणीकपणी आनी खोटेपण कशी म्हूण वांगडी जावंक सोदतात? उजवाड आनी कालोख ह्यांचे मदें कसलें भागीदारपण आसयात? काळोख आनी उजवाड केन्ना भागीदार जातले? ना जावपाचे. कितें बरयलां? पवित्र पुस्तकान बरयलां. आमेन. फुडें क्रिस्त आनी सैतान ह्याच्या मदें केन्ना तरी कबलात आसुनी भावात आसलोले आनी भावात नासलोले मदें कसले भागीदारपण घडोवंक जाता? देवाचें मंदीर आनी कुड्ड्या देवा मदें कशेच भाशेन एकमत आसूं नजो. देवाचें मंदीर आनी कुड्ड्या देवा मदें कशेच भाशेन एकवट आसूं नजो.
पवित्र पुस्तकान बरयला. सोजमणी घ्या, सगळ्या धर्माचे लिडर एक जातात. जेजूय बसतलो, दुसरोय देव बसतलो, पार्टी जातेली. बायबलान पवित्र पुस्तकान बरयलं त्या भाशेन जाव नजो. देवाचे मंदिर आनी कुड्डे देवा मदें कशेंच भाशेन एकमोट आसो नजो. जेजू कोणा बारीना बसोचो? जे कुड्डे देव आहात. खुर्सार कोण मेला? जेजू काय कुड्डे देव? जेजू खुर्सार मेला तुज्या पापा पासून तुका स्वर्गाराची वाट दाखोवपाक. जेजू खुर्सार मेला, कुड्डे देव मरोंक ना. तर फकत जेजू, आनी तोय जेजू म्हटल्यार जो पवित्र पुस्तकान आतां जी शेवटाची खुणां आमी ते सांगता तुका मातेव 24 तो जेजू, खरो जीव जेजू जो आयज स्वर्गारान आहा. न्हू की सुटका 20 चवथ्या वळेन बरयला तो जेजू. तर पळयात तुमी खंयच्या जेजूक बुजतात, खंयच्या जेजूक वर्शीप करतात. मातेव 24 30व्या वळेन बरयला तो जेजू, या सुटका 20 चवथ्या वळेन बरयला त्या जेजूक. पळयात, चॅक करात. तुमचें जिवीत स्वर्गार तुमी वयतल्यात या इफेनान तुमी वयतल्यात, वाट तुमकां सोदून तुमकां चूज करपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हांव मागणें करता जेजू तुमची मदत करूं. आमेन. ह्या सवेस्तारान पवित्र पुस्तकान बरयला. हालेलुया. तर जर देव, जेजू, पवित्र आत्मो, पवित्र पुस्तक ह्या सगळ्या धर्म एकवट जावपाचे आयडियाक सपोर्ट करिना, तर आमी कितें करूंक जाय? जर देव, जेजू आनी पवित्र आत्मो, जे आमी 2 कोरिंथकारांक 26 वाचले 14 ते 18, जर पवित्र पुस्तक सपोर्ट करिना, तर कोण सपोर्ट करता ह्या संवसाराचो एक धर्म करपाक? कोण करता? पवित्र पुस्तकान तुमी बरयला. वाचात, पवित्र पुस्तक स्टडी करा की तुमचें जिवीत आयज ह्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे खंय हात तुमी उबी. कोणाची साथ दिवंक जाय? पवित्र पुस्तकाची साथ दिवंक जाय काय मनशान रचलेल्या धर्माची साथ दिवंक जाय? वन वर्ल्ड रिलिजन, मनशान रचलेलो धर्म. पळयात, खंय वचूंक जाय तुमकां? हांव मागणें करता जेजू तुमची मोत उक्ती करूं. लेट्स बाव डावन आवर हेड्स. देवा, हांव थँक्यू म्हणटा देवा, हे तुज्या भुरग्या पासत जी आयज ह्या सुवातेर एकठांय जाल्यान देवा, आनी जी ऑनलायनाचेरूय देवा तुजी वर्शीप करतात देवा, आनी जी लोकां देवा सोशल मिडियाचेर, टॅलिविजनाचेर वो मॅसेज पळयतलीं देवा, तुजे उतार आयकतले, हांव मागणें करता देवा तेंची मोत उक्ती कर देवा. सैतानान जे तेंच्या दोळ्यांचेर काळोख घालून दवरला, पड्डो घालून दवरला, तो जेजूच्या नांवार काडून उडयता देवा. की तुज्या उतराचो तेंचेर प्रकाश, उजवाड तेंच्या जिवितान येवनी देवा, आनी तूं तेंचो सोडवंडार म्हणून तेंची सुटका जावनी देवा. हांव मागणें करता देवा, दया 2020 पयले, पूण आतांय देवा मदत कर तुज्या मनशांका, तुज्या भुरग्यांका देवा, की ते तुज्या रस्त्यार चलो, बायबल उक्तो करून, स्टडी करून देवा तुजे उतार सजमोंक तांकां सजमणी दीप देवा. सगळी महिमा तुका देवा, आदार महिमा तुकाच देवा. जेजूच्या नांवान हे मागणें करता. आमेन. गॉड ब्लेस यू ऑल. प्रेज द लॉर्ड.